VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव VPK अर्बन क्रेडिट सोसायटीक शुभेच्छा व्यक्त करता की आज तेंच्यांनी 30 वर्सां पुराय केल्या. म्हाका दिसता ह्या ल्हानशा गांवांत ही संस्था स्थापन जाली आनी एका ल्हानशा घरांत स्थापन जाल्ली. जे संस्थापक सदस्य आसत, आजी माजी, डायरेक्टर आसत, कर्मचारी वर्ग आसत, तेंच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता की आयज तुमच्या कार्याक लागूनच गोंयांत तेंच्यो 36 ब्रांचीस आसात. सादारण म्हाका दिसता 250 कामगार वर्ग आसतले. तशेंच लाखा वयर शेअर होल्डर आसात. आनी तुमकां लागूनच आयज ही ब्रांच आपली VPK संस्था खुबूच वयल्या मळार पावल्ली आसात. म्हाका दिसता सहकार खातें आनी तुमचें सहकार्य हेका लागूनच आयज तुमी एक छोटे व्यापारी आसत किंवा शेतकारी वर्ग आसत, मळेकार आसत, एक ल्हान बिझनेसमॅन जे आमचे असले आसत की तांकां सगळ्यांक तुमी लोनां दिवन तेंचे कडेन एक सहकार्य तांकां केल्लें आसात. तशेंच लोन ऑफ इंट्रस्टूय तुमी बरें दितात आनी थंय लोकांक एक फायदो जाता. हांवें ल्हानपणासून पळयल्या की VPK बरीच वयर पावल्ली पळयल्या. कांय तुमकां अडथळे येयले आसतले. अडथळे हे सगळ्यांक येतात, पूण अडथळे येयल्या उपरांत अडथळ्यांचेर तुमी मात केल्ली आसात आनी अडथळे येयल्या उपरांत कितें आसता की ब्रांच केन्ना तरी सकयल वचनात. आतां नवे डायरेक्टर्स येयल्ले आसा आनी त्या डायरेक्टरांनी ही ब्रांच बरीच वयर पावयल्ली आसा. तशें आयज ही संस्था वयर पावयतना नवे डायरेक्टरांनी नवे नवे आयडियाज घेतलेले आसात आनी ही ब्रांच म्हाका दिसता स्टेट कॉपरेटीव म्हणून तुमी फुडें व्हरची आनी गोंया भायरूय तुमी पावल दवरचें अशें हांव मागतां. कारण तुमी ही ब्रांच म्हालसाच्या एक पावन स्थळाचेरूच स्थापन केल्ली आनी म्हाका दिसता आषाढी एकादशीक तुमची ब्रांच सुरू जाल्या. फाटल्या फावटी हांवें सांगलेलें तांकां की तिचें नांव आसा VPK. V म्हणजे विठ्ठल, P म्हणजे पांडुरंग आनी K म्हणजे केशव. असो तुमकां देवांचो आशिर्वाद आसा. नक्कीच तुमची ह्यान फुडें भरभराट जातली अशें हांव तुमकां शुभेच्छा दितां.